सातेरी देवीक नमन करून आणि सगळ्या राखणदारांक नमन करून आम्ही आज सगळे पायेकार तशेंच चिंबलचेय लोक येयल्ले आसा, करमयचे येयल्ले आसा आणि सानंद्रे मतदारसंघाचे खुबशे एकजूट जाल्ले आसा. आणि तो कारण म्हटल्यार एकूच आसा की आज आमच्या दोंगरांचेर हल्लो जाल्लो आसा. आमच्या दोंगरांचेर जो लँड यूज चेंज अंतर्गत 39A जो सेक्शन हाडला तितून TCP एक्टान हांगातले सगळे दोंगर जे आसा तेंचेर पेंट मारून व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शन हाडपाचो प्रयत्न जो आसा हो सरकार रचता. आणि हेजो विरोध आमी एवरी टायम केल्लो आसा. आमची लेटरां दिवन आमी कंप्लेन घालून जावं लोकांक परत लोकांकूय अवेरनेस केल्लें आसा आणि लोकांकूय सांगलेलें आसा की अशें जावपाचें आसा म्हणून. आणि आमी आयज पळयता की ऑलरेडी ऑपोजीट सायडीचो दोंगरार JCB चालू जाल्ली आसा. एक 5000 स्क्वेअर मिटर जमीन अप्रुवल ऑलरेडी जाल्ली आसा आणि बाकीचे ऑलमोस्ट 84,000 स्क्वेअर मिटर परमिशनाक गेल्ली आसा 39A अंडर. हेजो कोर्टानूय हेजी फायट चालू आसा. पण गांवकार भायर सरप हे खूप गरजेचें आसा. आयज अशें दिसून येयल्लें आसा सरकाराक की आमी कितेंय करतले आनी ते चलतले आनी ते पसतले. आणि तुम्ही पळयता आसतले गांवांनी अशेच प्रोजेक्ट आणि अशेच जे 39A अंडर जावं कसलेय मेगा प्रोजेक्ट जे आसा हे आडीच चल्लेले आसा. हांगा एक टायमार ह्या पांया गांवांत उदकाची प्रचंड प्रमाणात प्रॉब्लेम आसलो. उदक सारकें नासलें. पयऱ्यान उदक येताले, लोकांक बाबड्यांक तानोवचें पडटाले. पयऱ्यान बसून उदक येयल्यार अर्दवर बीन उदक येताले. ही परिस्थिती आसली. आयज मातशें करून ते आमी इम्प्रुवायज केल्लें आसा. पण हे फाल्यां अशें कन्स्ट्रक्शनां येयली नाल्यार फुडल्या पिळगेक हें उदक उरपाचें ना. आमी तानोवन मोरचें पडटले. ही परिस्थिती आमची ह्या गांवांत जातली. आणि ह्याच गांवांत न्हू अख्ख्या गोंयभरान हीच परिस्थिती आसा. आणि तेकाच लागून आयज तुम्ही सगळे हांगा उपस्थित आसा. हांव ह्या सानंद्रे मतदारसंघाचो आमदार म्हणून कंटिन्युअसलो पाठिंबो ह्या आमच्या गांवकारांक आणि खंयूय गांवांत असो विशय घडटा तांकां कंटिन्युअस पाठिंबो दितलो. तुमकां आनी चड आनी वेळ घेयना कारण आमकां आतां ती आमची जी मशाल यात्रा आसा ती आमी सुरवात करतले. एक तुमकां एकूच विनवणी आसा की हे जे मुवमेंट आसा हो मुवमेंट आमी सगळे एकजूटपणान एकटे रावन झुजया. हांगा खूब जाण खूब कितें कितें आपणाचे तकलेन येता ते चालू करूंक सोदतले. हो मुवमेंटूय ब्रेक करपाक सोदतले. पण आमी समज गोंयकार एकटे रावले नाल्यार कोणूच काय करपाक शकना. आणि गांवकारांक हांवें पयलूच सांगलेलें आसा की गांवकारांनी आमी एकटे रावपाची गरज आसा, एकजूट रावपाची गरज आसा. खंयचोच भेदभाव सोडून हे एकजूटपणान समज हो लढो दिलो आणि हो हांगातल्यान पांया गांवांतल्यान 39A जो लढो सुरवात जाल्लो आसा हो गांवांनी वयतलो. कित्याक आयज कितलेशे गांवांत 59 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ऑलमोस्ट लँड यूज चेंजाक ऑलरेडी गेल्ली आसा आणि 13 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ऑलरेडी अप्रूव्ह जाल्ली आसा. तुम्ही चिंतपाक शकता 13 लाख स्क्वेअर मिटर. आयज कोण चडशे जाण उलयना हेजेर. आणि 59 लाख स्क्वेअर मिटरान ही आमच्योय जमनी आसा. सो हेजो जो उज्याची जी कीट आसा आयज ही कीट ह्या मशालीच्यान सुरवात जातली आणि ही कीट जी आसा ही गांवांनी पावतली. आणि हांव मागता आमच्या गोंयकारांकडे हे जो सरकार BJPचो आसा आणि त्यांची यंत्रणा जावं तो विश्वजीत राणे आसूं जो TCP मिनिस्टर आसा तो म्हणटा पयर ताणें एक स्टेटमेंट दिलो की 70चे आमी आपूण एक झाड पासून कातरूंक दिना. तो मिनिस्टर फक्त 70चो आसा हे म्हाका प्रश्न पडटा. कित्याक आयज तुका एक टायमार तुका रडचो पडलो 70रीन जेन्ना मेळावली IIT प्रोजेक्ट येयल्लो तेन्ना तूं रडलो आणि माफी मागली. आणि हीच परिस्थिती तुजी हांगाय येवपाची आसा. कित्याक तुवें आयज गोंयकारांक आणि आमच्या गांवकारांक तुवें निग्लेक्ट केल्लो आसा. ही परिस्थिती तुजेर हाडल्या शिवाय आमी सुशेगाद बसपाचे ना. हे आमी सगळ्यांनी जबाबदारी घेवया. हांव तुमकां कितें दिसता की हेका अशी तेका जाग्यार हाडपाक जाय काय नाका? ह्या विश्वजीत राण्याक आयज मस्ती मारलेली आसा तो तेका मातूय पडलेले आसा. आणि हो आमचो सेम आसा आमचे एनवायरमेंट आसा. हे एनवायरमेंट डॅमेज करून हांगा आमी पळयता की कितलेशे आमचे शेतकार आसा थंय वयर आमचे सातशिराचे भेणे जे आसा ते हांगाच मेळटा. ह्या पांया गांवचो सामको फामाद भेणो. आणि थंय समज ते सगळे कन्स्ट्रक्शन केले जाल्यार हो भेणो आनी उरपाचो ना. आणि हांगा खूब जाण म्हणटा GI टॅग गावता आनी कितें गावता. मात ते GI टॅग गावन फायदो कितें जेन्ना आमचो जे दायज आसा हे दायजूच उरची ना. आणि असे कितलेशे दायज जे आसा हे दायज सगळे सोंपतले. हांव चड आनी वेळ घेयना. खरेंच तुमकां देव बरें करून म्हणटा की आयज सगळे गोंयकार म्हणून आमी हांगा उपस्थिती लायिल्ली आसा. आणि गोंयकार म्हणून ह्या प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट आमचो जो लढो आसा हो लढो आनीक तीव्र जातलो, आनीक स्ट्रॉंग जातलो. सो परत एकदा हांव आमच्या पांयेकारांक कडेन मागता की हे जे कोऑर्डिनेशन केलां हे बरे भशेन फुडें व्हरचें. आणि आमी पयलू पंचायती कडेन वयतले आणि पंचायती कडल्यान परत येतले आणि परत हांगा आमची बसका जातली. देव बरें करूं. थँक्यू. Vai,
खातीर तुम्ही आयज दाखयलो. आयज मोना काळजासून जितले लोक हांगसर जमले तशेंच जे आमचे बरे मागपी गोंयभर आमच्या खातीर आयज प्रार्थना करता तिंका खरेंच देव बरें करूं. 39A नोटिफिकेशन 42/1 तसोच 42/2 हो आमच्या दोंगरात त्या वतान आसा. कितलेच पिढ्यो आमच्या जाणट्यांनी तशेंच आमचे पुर्वजांनी आमचे दोंगर टाकले. आमचे कितलेच बायलांनी तशेंच आमचे कितलेच भुरग्यांनी तशेंच जाणट्यांनी थंय भेंडे रोवन तशीच तरेतरेची भाजी रोवन त्या दोंगराचेर पोट भरले. पूण आयज तो दोंगर त्रासान आसा. तो चेंज ऑफ झोनाच्या नावार टीसीपीन सेटलमेंट करपाक काडला. हेचे पयलूय आमी 39A विरोध केल्लो. आमच्या गांवचो जो दोंगर आसा 53/1 53/2 54 55 हे प्रत्येक दोंगर चेंज ऑफ झोनाक काडला. टोटल आमची जी नॅशनल कव्हर एरियान पडटा जे नो डेव्हलपमेंट स्लोप आहा ही टोटल एरिया गावची आमची 2,49,674 आहा. चिता कितलो व्हडलो दोंगर आमचो तो. पूण आयज हे गव्हर्नमेंटान टीसीपी डिपार्टमेंटान मिनिस्टर विश्वजीत राणे जो तो म्हणटा आपूण 70चे एक झाड कातरूंक दिना पूण दुसरे गावचे ताका पडलेले ना. सगळे झाडां ती सगळी दोंगर नश्ट करून उडयले. आणि तेणी 84,000 एरिया आमची पाय गावची रिकमेंड केला चेंज ऑफ झोनाक. हो फर्स्ट फेज. हेच्या उपरांत आनीक 2 फेज येतले. तितून आमचो जितली जी निसर्ग आमचे सगळे काबार जावन येतले. इतली जर तर हरियाळी आमची बायोडायव्हर्सिटी काबार जाली नेक्स्ट जनरेशनचे आमचे येवपाचे आहा. हेचे पयलू आमच्या पुर्वजांनी आमच्या खातीर झूज दिली आणि हे दोंगर आमचो गांव राखून दवरलो. पूण आयज आमचे प्रत्येक गांवचे लोक प्रत्येक घरचे लोक म्हणटा घरचे एकान एक घरचे जे देवळान वचून तातेर देवीक कितें आपल्या खातीर मागता ना गांवाचे गोंया खातीर मागता त्या लोकां कडेन हांव मागता सगळ्यांनी भायर सरचे पडटले. आणि हो गांव जो श्री सातेरी देवीचो जो आमच्या आवयचो आसा जे आयज शोषण चालू आसा जे दोंगराचेर प्रत्येक झाडां कातरून उडयली जी जनावरां तिचीच भुरगीं आसा तिंकाय काबार करून उडयले. आयज तिंच्या खातीर प्रत्येक गांवच्या लोकांनी भायर सरचे पडटले. टीसीपी म्हणटात आपूण कायदेशीर चलता पूण आयज टीसीपी डिपार्टमेंट कायदेशीर चलना. तुमकां तेंची खोट दाखोवन दिता. जो 39A सेक्शन तिचोच सेक्शन जो सांगता की अबाउट 25% समज जर तर स्लोप आसत म्हणल्यार 25% जर तर स्लोप हेच्यानी चड आसत जाल्यार चेंज ऑफ झोन करूंक शकना म्हणटा ते. पूण आयज आमी जेन्ना रिजनल प्लॅन पळयलो आणि आमच्या एक्सपर्ट कमिटीकडे आमी जेन्ना डिस्कस केले तिने आमकां सांगले की जो दोंगरा त्या आदान जो गांव आसा जे दोंगर आसा 42/1 42/2 हो 50% अभाव आसा 50% अभाव 50% अभाव. आणि हो आमचे दोंगर आसा 75% अभाव आसा. हेजो स्लोप म्हणल्यार चिता इतली खोड आसून हे कशें आमकां फुटयता ते. आनी एक तुमकां जे गांवकारांक हांव सांगून न्यूज दिवंक सोदता जो आमकां कितलेच टायम जालो हो लिपयलेलो प्रत्येक गांवच्या लोकां कडेन हांव एकूच विचारूंक सोदता आमच्या गांवांत जे कोले जी जनावरां जे रान ही बायोडायव्हर्सिटी असली काय ना 2000 हे वर्सा ह्या एका कमिटीन तो फॉरेस्ट म्हणून डिक्लेअर केले कितें फॉरेस्ट म्हणून. आणि आमचे ट्रायबल लोक जितले गोंयभर आसा हे फॉरेस्ट एरियानूच सेटल जाल्ले कित्याक आमचे लायव्हलीहूड हे फॉरेस्टाचेर ह्या शेतांचेर हे भाटांचेर डिपेंड आसलेले. पूण आयज कितली वर्सां जाली 2012 तेंच्यांनी ते चेंज केले आणि दुसरी कमिटी हाडली आणि थोड्या वर्सां उपरांत तेंच्यांनी ते फॉरेस्ट म्हणून काडून उडयले आणि फक्त रिजनल प्लॅनाचे जे आयज दाखयला ते दाखयला पूण ते सुद्दां आयज ते काबार करपाक उठला. ही खोट गव्हर्नमेंटा भितर आसा पूण आयज ते आमच्या लोकां मदीं लिपोवन दवरता. हे तुमकां लागून इतलें लावून सांगला की आमी चिंतता की टेक्निकली आमी होय तरी रॉंग आसूंक शकता पूण टेक्निकली आयज टीसीपी डिपार्टमेंट रॉंग आहा. आयज आमची 42/7 नंबरान आमचे दायज आमचे देवाचे जागो जो आमी म्हणटा म्हातारीची हुमती जे आर्कोलॉजिकल तिका इम्पॉर्टन्स आहा आयज ही सोदी डोक्यान आसा. तेच्या सभोवतणीची एरिया येयला ती चेंज ऑफ झोनाक काडला.
इतले समज जर तर सगळे गांव जर काबार झालो सगळे तुम्ही जाणा ते सांगू तुमका मिटिंग सांगा की उदकाचो इश्यू जावंक शकता भायर वचसाठी काबार जातली प्रत्येक आमचे घरा जी रस्ते देखून आहा ती धोक्यान पडटली जे आमचे सातेरचे देऊळ आसा तेवूय धोक्यान पडटले जे आमचे क्रिमेटोरियम आसा तो आमकां लासवर मेळटलो ना मेळटले हे आमकां प्रश्न पडलेला आहे जे तोणे आसा हांगसर आमकां गणपती पावपाक मेळटलो ना मेळटलो उदक उरतले ना उरतले जो ग्राउंड वॉटर रिसोर्स आमचो तो उरतलो ना उरतलो हे प्रत्येकाक आमी सगळे तुमकां सांगलेले आहा आयज म्हाका तुमचे कडच्यान आयकोन घेवपाक जाय तुमचे म्हाका मान्यता जाय वो लढो आम्ही असोच हात काबार करपाचो काय फुडें व्हरपाचो जो पर्यंत हे 39 डे फाटी घेयना आमच्या गांवचेर जो प्रसंग येयला तो फाटी घेयना तो पर्यंत आम्ही हो लढो फुडें व्हरपाचो हो नेट तुमच्या भितर असोच धरया आणि आमचो गांव हो नेक्स्ट जनरेशनाक सांबाळून धरया आणि एक लास्ट गोष्ट हांव सांगूंक सोदता प्रत्येक ऑफिसराक जो टीसीपी डिपार्टमेंटान बसला प्रत्येक मिनिस्टर जे असेंब्लीन जे MLA 39 डे जो तुमच्या गावात आमच्या हाडलो जो नोटिफिकेशन पास करून घेतलो जशें हांवें देवाकडे सांगलेले आयज बुधवार हो राखणदाराचो दीस ह्या दिसा गांवचेर प्रत्येक लोक मशाली पेटोवन आपूण राखणदार जाल्ले आसा ह्या दिसा हे उज्याकडे मान्यता घेवन ही गावात क्रांती पेटलेली आसा ह्या उज्याक आम्ही आज पाळेगावचे तसे चिमोलचे तसे कोलमोलचे तसे सातांद्रचे तसे गोंयभरचे लोक साक्षी मानून आम्ही तुमकां केन्ना म्हणूंक सोदनाले की आमी पाशेच काडलेले आयज हांव तरी म्हणटा तुमकां श्राप पडटले जरी तर तुम्ही 39 फाटी घेयना आणि आमचे गांव जर तर तुम्ही कन्वर्ट करून उडयलो तुमकां आणि तुमचे जर तर फॅमिलीक श्राप पडटले कित्याक तुम्ही ह्या दोंगराचे जी जनावरां आली ती काबार करून उडयली आणि ती फुडली पिढी येवपाच्या तिवूय काबार करून उडोवंक सोदता आणि तुम्ही जर तर फाटी घेयना जाल्यार तुमचे जे वायट दीस जे येवपाचे आहा ते येतले आणि तुमची फुडची पिढी येणारे काळात येवपाचे आहा ते त्रासान त्रास काडटले कितें हे जे श्राप आहा हे म्हाज्या वटेंतल्यान तर तुमकां हांव दिता आणि हे जे आयज गांवचे वटेन आहा जे तुमकां वायट जे आमी दिवंक सोदता ते दिवतलेच कित्याक तुमी आमचे सुद्दां चिंतून आमी तुमचे चिंतपाना मागता गांवच्या जोलम्याकडे हेजे पयलूय जेन्ना जेन्ना आमच्या गांवा खातीर संकट येयले तेणे एका उल्याक देवाक उलो मारून आमचो गांव साल्वार केलो आणि जेन्ना जेन्ना गांवच्या आमचे कार्य आसता प्रत्येक वेळा तेणी देवा कडेन मागले की हो गांव तुम्ही सांबाळून घ्या प्रत्येक राखणदाराकडे तेणी मागले की जागृत जावन हो गांव सांबाळून घ्या आयज मागता भाऊ हनुमंत कुंकळकरा कडेन तेणी आपली 2 उतरां हे गांवा ती सांगची 39A हांव हेचेर तुमकां चड म्हायती दिवपाक वचना ना कित्याक टॅक्निकली ना पूण हांव विरेश बाबान पळय कोट केला तेजेर सुटी हांव उलयतां 39A ही व्हायरस अख्ख्या गोंयांक पडलेल्या कडेन आहा आनी ही व्हायरस जावन आहा आमच्या टीसीपी डिपार्टमेंटान आनी विश्वजीत राणेन हो टीसीपी मिनिस्टर आहा पळय तेणी आमच्या गोंयच्या गव्हर्मेंटान ही व्हायरस अख्ख्या गोंयांक वचपाक आनी आमचे जी पळय आमकां कोविड येयल्ली ते मनशांचे दुयेंस येयल्ले ते आयज हे 39A दोंगराचेर ज्या भाटाचेर त्या फुंच्या आमच्या जमनीचेर येयल्ल्या कडेन आहा हे सांबाळपाक आमचो गोवा गव्हर्मेंट तांकां तेंको दिता ह्यो जमनी काबार करपाक हे दुयेंस हाडपाक हितून आमी हालीं गोंयकार उठोवंक जाय गांव उठलो फूल डिस्ट्रॅक्शन जाता आनी जी वाट चिमोलकारांनी दाखयल्या शांतीपायेन आपण जिखोन येयल्यात त्याच भाशेन आख्खो गोंय उठलेल्या कडेन आहा आनी आख्खो गोंय उठोवंक जाय जे आयज कोणशांनी गोंयच्या जागे जाल्ल्या कडेन आहा लोक आनी कोण जागे जाल्या आमचे गोंयकार भाव आनी आमचे एसटी भाव जो एसटी भाव भयणी पळय आहात जे आमचे हे सांबाळटात दोंगर सांबाळटात शेतां सांबाळटात थंयो सांबाळटात तांकां आयज दूख लागलेला तांकां कुशीन काडून ह्या गव्हर्मेंटान जी कॅरिंग कॅपेसिटी ना गांवांनी त्या गांवचेर 13 लाख भितर जमनी कन्वर्ट करून आमच्या विरेश बाबान कोट केल्ले तेजेर सांगता 13 लाख आमी 15 ते 16 लाख आहा गोंयान ते 13 लाख हाडून आमकां गोंयकार आमी हूंय उत्तले तेका लागून हांव मागता आमच्या गोंयकारां कडेन जे चिमूलकारांनी पळय गोंयान दाखयला ते आख्ख्या गोंयकारांनी दाखोवंक जाय आयज फाल्यां दाखयले फाल्यां तो आयज मागता आमच्या दुसरे कोण आमकां सपोर्टाक येयचे ना आमी आमचें गांव आमचें गोंय आमी सांबाळचें पडटलें देव बरें करूं मागता फुडले आमचे जे उलोवपी आसा तांकां मागता की आमचे जे एक इम्पॉर्टंट मनीस आसा गोविंद शिरोडकर सर जे गाकुवेन फेडरेशनाचे
प्रेसिडेंट तशेंच चिंबोल गांवचे मुवमेंटान एक खडेगार जेंच्यांनी चिंबोल गांवाक जे जैत दिल्ले आसा आनी आयज ते आमच्या उल्याक येयल्ले आसा तांकां मागता तेंच्यांनी 2 उतरां उलोवची. सगळ्यांक देव बरें करूं. ह्या आमच्या गरीब लोकांचेर हे जे सरकार जे आसा कशा कशा प्रकारे अन्याय करतले हे सांगपाक जायना ना आमी चिंतूंक शकना. म्हाका दिसता ह्या पाळ्यान जे एक संकट येयल्लें आसा जशें आमचेर चिंबळाचेर संकट येयल्लें हांव अशें म्हणटा तशाच प्रकारचे हो गांव नश्ट करून उडोवपाचें हे बाब विश्वजीत राणे जो नगर नियोजन मंत्री आसा ताणे हे संकट हाडलेलें आसा. बाब विश्वजीत राणे हांव गाकुवेचो अध्यक्ष गावडा कुणबी वेळीप आणि धनगर या फेडरेशनाचो अध्यक्ष म्हणून एक आव्हान दिता. अरे बाबा संबंध गोंयभर जस्टिस फेर्दीन रेवो धरून सगळ्या गोंयकाराच्या मनामध्ये तुझ्या मनान ही जी कृती चाललेली आसा हे आमचे सगळे निसर्ग आसा तो नष्ट करून आमकां उबंतरार उडोवपाचे. तू कितें तुजो बापूय अजून जिवंत आसा. तुझ्या बापाय हांव आदरणीय म्हणटा प्रताप सिंग राणेन असले कर्तृत्व केन्ना करूंक ना. अरे बाबा तू त्याच्या पोटान असो कसो कुपुत्र निपजलो रे बाबा. लोकांक तू स्टेटमेंट करता की जर तर 39A याला रद्द करपाचे जर जालें तर जाय जाल्यार आमकां निवडून येवन विधानसभेन वचून तेचेर योग्य ते एक घेवन म्हणजे मतदान घेवन कितें करचें पडटलें 39A हे रद्द करचें पडटलें म्हणून. बाबा विश्वजीत राणे तू खंयच्या युगान वावरता रे. ही कितें सरंजामशाही आसा. तू गोंयचे कितें तुका संस्थान समजता तुझे. ही कितें मोकाशी पद्दत समजला तू हय की तुका जाय थंय तू फातर मारतलो आणि थंयसर तो फातर पडटलो ती तुजी जागा समजपाक हय अशें समजला तू. बाबा आम्ही लोकशाही नांदता. जे कितें लोकांक जाय तेच जावपाक जाय. तुजी हांगासर जी हुकुमशाही जी आसा अथवा तुज्या सरकारची हे हांगा चलचें ना. आयज या पाळेकारांक हांगा आयज मशाल मिरवणूक जाला ती पळय. आजचो दीस याद कर. बुधवार हो दीस आमच्या एसटी लोकांच्या पंचमहाभूतांची आराधना करपाचो. आयज आमी गोंयभरचे आमची जी पंचमहाभूतां आसा आमचे राखणदार आसा तेंचे कडेन मागणी केल्ली आसा. रावा उबी रावा सगळी उबी रावा आणि एक शपथ घेया. आयज आमी शपथ घेता म्हणा जोपर्यंत आम्ही हांगासर पाळेकारांक न्याय दिना तोपर्यंत हे आंदोलन आम्ही फाटी घेवचा ना. ही आमची प्रतिज्ञा आसा आणि याच्या खातीर गोंयान संपूर्ण गोंयान आमचे जे लोक जे आसा या बहुजन समाज आसा तांकां जागृत करून हे जे विश्वजीत राणेन जे कितें चलयल्लें आसा ताका आमी आव्हान दितले असो सपोज या
सातेरी मायेच्या समोर आम्ही घेता बस अरे बाबा विश्वजित राणे चलेला किती तुवेन फाटी 3-4 महिन्या पहिली ही जी 84,000 जागा जी असा व नो डेव्हलपमेंट स्लोप असा याच्या खातीर हे तुझ्या ऑफिसाच्या ह्याच्याकडे अजून बसलंय त्याच्यावर तू अजून निर्णय घेऊ ना निर्णय आणि आता परतून तुकड्यांनी कुडक्यांनी तू ते 39 हे जे आसा त्याच्या अंडर यांका आता कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवपा खातीर तो सेटलमेंट झोन करून करता आणि तुका किती दिसले की आम्ही लोक तुका वकील होतले म्हणून अबाब आमचे माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्र्याक सांगून करता फाटल्या दिसांनी आमच्या युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभा खातीर बाब रोहन खवट्यान आमच्या संसार उद्ध्वस्त करपा खातीर उच्छाद मांडलेलो आणि आज हो विश्वजित राणे हो आयज आमच्या या गरीबाच्या जीवाचेर उठलेलो असा आम्ही पळयता आमच्या लोकशाहीन तुम्ही आमच्या लोकांकडे कशा हात करताले ते कशी लढाई करताले ते आम्ही पळयतले आणि ताका लागून तुका एक शिटकावडी अशी दिता जे कितें तुवें हांगासर ते कितें करपाचें ठरयलां आसा हो गांव नश्ट करपा खातीर अरे डोळे उगडून पळय रे पापया पळय तो स्लोप कितको आसा तो पळय आणि तुझे तो सगळ्यो 160 सुमार सगळे जे ह्या आसा हांगासर बिल्डिंग येतल्यो थंय फ्लॅट येतले त्याच्यानंतर हांगासर ह्या गावाचे कितें हाल जातले तुझ्या बापायक विचार ती हांगासर तुका जर खबर ना ती एसटी समाज म्हणजे कितें तेंच्यांनी गांव वसयले तुझ्या बापायन केन्ना आमच्या हे करूंक ना काम करूंक ना आणि तू रे कोण रे तू हा कशी कबस्तात जाता रे तुका सांग तुवें जशें ते पळय ते एका सगळे गुलाम करून दवरिल्ले आसा अशें चिंतू नाका की अख्ख्या गोंयकारांक तू गुलाम करतलो म्हणून तुजें हे तुजें सत्तरी न्ही हे सत्तरी सोडून बाकीचे गांव आसा गोंयांत हे लक्षांत दवर तुजो प्रतिकार करपा खातीर तेन्ना एकूच सांगता तुझे जे कोण अधिकारी आसा तांकां दी ऑर्डर दी की हेज्यान फुडें तो कोणूय हांगासर आसो गोंयचो पालकोन आसूं देपो आसूं कोणी मागून दिता परमिशन देप्याच्या पयलीं आल्कोनाच्या पयलीं हे हांगासरले गावडे लोक हांगासर वसलेले आसा हे लक्षांत दवरा तुम्ही आमकां नागयले तुम्ही आमकां खंयसून येयली रे तुमचे कडेन इतकी व्हडली भाटां खंयसून येयली केन्ना नांगर धरून जाणार रे जाणा तर इतकेच सांगता ही जी चिमला जी लढाई सुरू झाली आसा आता हांगासर चिंबलचे लोक आमचे सगळे भयणी आवयो आजो हांगासर येयल्ले आसा आम्ही सांगिल्ले प्रतिज्ञा केल्ली भायगीणकारा कडेन आमच्या चिमलकारी माये कडेन सातेरी माये कडेन की खंय आमच्या गोंयकाराचेर अन्याय जातलो थंय वचून आम्ही आमच्या गोंयकारांक साथ दितले म्हणून काल आमचे काही गावचे लोक तो कॅसिनो जे आसा हाडून भरला पळय काय न्हू ह्या सरकारान आणि गोंयची विध्वंस करपाचो पळय जितला पळय काय न्हू काय तांकांय सपोर्ट करपाक आमी गेल्ले हे आमच्या गोंयच्या सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंतान बी लक्षांत घेवचें अशें खंयचेच आंदोलन नासचें ना की जंय आमच्या गोंयकारा बरोबर चिमलकार उबे आसचे ना हे लक्षांत दवरा हे सरकारान लक्षांत दवरचें देव बरें करूं देव बरें करूं म्हणटा गोविंद सराक आता मागता फुडले स्पीकर सुनील नाईक हांकां मागता तेंच्यांनी आमकां त्यांची मत मांडची देवीक पांयां पडोन
सगळे आमचे हजर तर तुम्ही 39 ए लायलो काय कितें जातलें तें सगळें सांगलेलें आसा. हे दोंगर आसा पळय ह्या दोंगराचेर तुमी भाजीपालो लायता तुमी व्हरोन विकता. हितून सरकाराचो कुस्कुटाचो पयसो आसना आसता ना. आतां तो दोंगर जर तुमी तांकां भायल्यांक विकता गोंय तुमचे कडेन कोणा कडेन पयशे आसा दोंगर घेवपाक त्या खातीर हे लोक कितें करता हाडून भायले भरता. आतां तुमी जर वयर कदंबा रोडार वचत युनिटी मॉलाच्या मातशे फुडें वचत केदे व्हडले बिल्डिंगे उबे केल्या ते पळय थंयसर उबे केल्या बिल्डिंग्यो. कित्याक आमचे कडेन तितले पयशे ना रे. हांव म्हणटा कितें आमी गोंयकार भरपूर सुशेगाद आहले आमी आमकां कोण लोक नाका आहले. आमचे कडेन जितले लोक आहले आमचे कडेन भाटा बेसां आहली आमचे कडेन कितें जमनीच्यान करून खाताले ते आमी खाताले. हे भायल्यांक हाडून भरले आनी ते सगळे नयनाश केले. तुमी चिंतू नाका की बाबा हे तुमचे गांवूच काबार करता म्हणून. हे आमकां टॅक्सीकारांकूय काबार करूंक सोदता. हे टॅक्सी भायल्या लोकांक कसलो एप आनी मॅप म्हणटा तांकां हाडून घालूंक सोदता. म्हणजे हेंच्यांनी कितें चिंतला जाणा तूं की आमकां एकदां काबार करचे. आमी काबार जावचे पयलीं हांव सांगता येता ते इलेक्शनान 2026 इलेक्शन जातले गेले जाल्यार 27 वयतले. मात हेंकां काबार केल्या शिवाय आमी रावपाचे ना. आसा बरें तुमी सगळे रेडी. त्या खातीर हेंकां आमी काबार करूंक जाय पयलीं. हेंकां एकट्याक दारान ये जाल्यार हेंकां मेर दिवंक जाय. अशें आमकां लोकांक रातचे वताक थंयसर आमकां बसयता. आयज आख्खे गोंयभर हेंच्यांनी सिटी काबार केल्या आनी आतां गांवांनी पावल्या. हेंकां गांवांनी पावच्या पयलीं हेंचे धोके मोडून उडोवंक जाय. देव बरें जावं. सातेरीक नमन करून आणि राखणदार जितले आसा ते सगळे राखणदारांक नमन करून आणि तुम्ही सगळे जे लोक आयज हांगा येयल्या म्हाका ताळयो मारपाची गरज ना पण तुमकां स्वताक लागून एक ताळयो जावच्यो गडगड जावचो हो ताळयांचो. आयज जो आक्रोश आमी पळयलो त्या आक्रोशान आयज म्हाजे हातीचे काटे जो केस आसा काटे फुलता पळय तसो काटे फुलले. आता कितलीशी भाशणां जाली. आता त्या भाशणांनी जे आयकोन म्हणजे आमचे काळीज जे आसा ते भरोन येयले. कित्याक ह्या मातयेचो मोग आमी म्हणटा की जे मातयेक लागून जीव दिवपाक पासून तयार आसा अशे आमचे लिडर्स जाल्ले आसा. तुम्ही सगळी जी बायलां आसा ही एक लिडर आसा. एक झूज दिवपी लिडर ज्यांच्यांनी क्रांती कशी करपाची आनी कशें झूज दिवपाचें हें दाखोवन दिलें. आमी जेन्ना गांवांनी वयता त्या गांवांनी आमकां दिसता की बायलां आयज फुडें सरता. एक टायमार लोक म्हणटाले की बायलां भितरूच रावता दादले कितें आसा ते ठरयता. मात आयज बायलांनी ते दाखयल्लें आसा की बायलां जाले जाल्यार आमी कित्याक ते झूज दिवपाक शकतले आनी तेका जेतिवंत हें हाडपाक शकतले. आतां जसो अजय उलयतालो की आमी एक कायदो घातलो द गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्झर्वेशन बिल. ज्या कायद्यान म्हटलें की हे जे दोंगर आसा ही शेतां बाटां आसा हे राखपाक जाय. आयज कोणूय भायरसून येता आनी हे दोंगर जे आसा ते नश्ट करता काबार करता. आनी ह्या सरकाराचें धोरण अशें आसा की सरकार जो आसा तो भायल्यांक लागूनच पॉलिसी करता. जशी हो जो 39A आसा हो 39A भायल्यांक लागूनच केल्लो आसा. कारण कितें आसा आयज आमी कितलेशे गांवांचे नोटिफिकेशन पळयता ते प्रत्येक गांवांचे 90% जे आसा ते भायल्यांनीच घातलेले आसा. हार्डली 10% बीन आसत की गोंयकारांचे आसत. आनी तेय बीन थोडे जाण अशें करता की गोंयकारांच्या नांवान भायले इन्व्हेस्टमेंट करता आनी घालता. आयज ही परिस्थिती कित्याक लागून जाली. कित्याक हो सरकार जो आसा हो इतलो नालायक जाल्लो आसा की ह्या सरकाराक कायदे कशे गोंयकारांक दवरुपाचे हे पडलेले ना. आनी त्याच कायद्यांनी हे चेंजीस करीत आसता. जशे 17(2) हाडले जशे 39A हाडले आनी 16B म्हणून तोय हाडलेलो. आनी समज असे चेंजीस करीत रावले नाल्यार फुडल्या पिळगेक म्हणटा ती काय ही माती पळोवपाक मेळची ना. सगळे कॉन्क्रीट दिसतले. जी जमीन म्हणटा ती दिसपाची ना. जशे तुशारान भुपेशान हे तुमकां सारखें समजयलें की ह्या गांवांत कितें जावपाचें आसा. पण हांव एक तुमकां सांगपाक सोदतां की जेन्ना आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी पासून सुरवात केल्ली एकूच ध्येय धरून केल्ली आमचो NGO आहलो एकूच ध्येय धरून की गोंयकारांक युनायटेड हाडटले आनी ही जमीन जी आसा जी जमीन आनी आमची न्हंयो ज्यो आसा आमचे गांव जे आसा हे गांव एक फुडल्या पिळगेक दवरितले म्हणून. खूब जाण खूब कितें कितें उलोवन गेले मात कायद्याच्या बाबतींत कोण उलोवपाक सोदना. ज्या ग्रामसभेन मांडून जे मेगा प्रोजेक्ट आतां स्क्रॅप करपाचें उलयना. जशें अजयान आतां सांगलें की आमचो एक धोरण आसतलें आनी एक कायद्याचें आमी बील घालतले. ते म्हटल्यार मेगा प्रोजेक्ट कितें हेजें डेफिनेशन दिवपाक. कित्याक आतां कितें जाल्लें आसा हाडटा व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडून आमचे ठोकता. आतां ह्या 39A अंतर्गत जशे 84,000 स्क्वेअर मिटर फक्त पाळे गांवांत आमकां दिसून येता जे फुडल्या प्रोपोज केल्लें आसा लँड यूज चेंज करपाक. अशें गोंयभरान 59 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ती लँड यूज चेंज करपाक प्रोपोज केल्ली आसा. आनी तितूंतली 13 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ऑलरेडी तेंच्यांनी लँड यूज चेंज जाल्ली आसा. आनी ही जबाबदारी ह्या सरकार घेवन ओग्गी रावल्लो आसा.
आणि हो जो लढो जो आयज सुरवात केला आमी एक मेगा प्रोजेक्टाचेर घालतले लँड यूज चेंज हेय घालतले पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हेय घालतले जितून आमच्या गोंयकाराचो हक्क जो आसा हो गोंयकाराचो हक्क उरतलो म्हणून हे 39A जे हाडला हितून गोंय तरी सर्वनाश करतले हे विधानसभेन मांडलेले आनी विधानसभेन त्या विश्वजीत राणेक जो राण्याचो पोर तो सदांच आपणाचो बापायचे उलयता आनी म्हणटा आपुणान कितें आसा तें डेव्हलप केला तुवें कितें डेव्हलप केला तुवें कितें डेव्हलप केला हे पळोवपाक जाय तुवें आयज ह्या बिल्डरांक भायले इन्व्हेस्टर म्हणटा जे एव्हरी तुझ्या भाशणांनी असता की तू इन्व्हेस्टरांक सपोर्ट करपाक इन्व्हेस्टर आसा तांकां इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट करपाक जाय कसले ते डेव्हलपमेंट आयज ही इकॉनॉमी हे इन्व्हेस्टर आमचे गोंयकारांनी हितून इन्व्हेस्ट केल्ले आपलो घाम गळयल्लो आसा आयज जाणट्यांनी आमच्या ज्या कितलीशी पिळग्यो येवन गेलो हजारांनी वर्सां गेली हे डेव्हलप करपाक लागून ही निसर्ग डेव्हलप करपाक आमची खाजदां आमची शेतां आमची भाटां आमची कुवागरां आमचे दोंगर हे राखून दवरपाक लागून आमची न्हंयो राखून दवरपाक लागून हो आमच्या जाणट्यांनी आपणाचो घाम गळयलो आनी हो म्हणटा इन्व्हेस्टर येतले आयज UP बिहार दिल्लीच्यान येता इन्व्हेस्टरांनी आमचे गोंय विकते घेवपाक सोदता आनी हेचो झूज जे आसा हे यांच्या अगेन्स्ट आसा कित्याक हेंकां मातूय पडलेलें ना हेंकां फक्त आपल्याचे स्वार्थ पडलेले आसा ह्या जो बीजेपी सरकार आसूं जावं दोतोर प्रमोद सावंत जो मुखेलमंत्री आसूं हेणें आयजना पर्यंत तरी ते स्क्रॅप करपाक जाय आसलें कित्याक जेन्ना आमी विश्वजीत राणाक हे बरोवन दिले ऑब्जेक्शन सगळी घातली आमी टीसीपीन गेले टीसीपीन सगळे घातले तेन्ना हेणें फाटी घेवपाक जाय आसली आनी इतलो लोक जो आसा तो विरोध करता हेंकां पडलेले ना तेच्या नंतर विधानसभेन आमी मांडले विधानसभेन आमी जो अपोज केलो की हो जो अमेंडमेंट आसा हो स्क्रॅप करचो आणि ह्या ज्या आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात जितली 39A अंतर्गत कितलेशे प्रपोजल घातलेले आसा हे सगळे भायर मारचे म्हणून आणि त्याचो आमी फुल म्हटल्यार तो फॉरेस्ट लँड आसूं जो ऑर्चर्ड लँड आसूं नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसूं जावं हेरिटेज झोन आसूं जावं बफर झोन टू लेक आसूं हे सगळे तांकां मेन्शन करून म्हटल्यार तेजेर आमी सगळे विथ द मॅप विथ प्रूफ विथ रिजनल प्लॅन पयलूचो कितें आसा ते सगळे आमी प्रूफ जेन्ना दिले तेन्ना पासून तेंच्यांनी फाटी घेवंक ना रिसंटली हांवें वचोन मुखेलमंत्र्याक हे सगळे ब्रीफ केले आनी जो गोंयचो मुखेलमंत्री आसा तो फक्त एक पक्षाचो मुखेलमंत्री न्हू तो गोंयचो मुखेलमंत्री तेणेन ही जबाबदारी घेवपाक जाय आसली आमी ब्रीफ करून सांगले की बाबा अशें अशें आसा आनी हांगा कितलेशे देवस्थान आसा देवाचे जागे आसा त्या देवाच्या जाग्यांचेर तुमी हात घाल नाका हे बसून लागले आयज देवी सातेरी आसा जी आमची आवय जी आमची भूंय आमी म्हणटा ती देवी सातेरी ते सातेरीक साक्षी जावन आयज तुम्ही गोंयान आयज राज्य चलयता पण एक उतरान बसून तुम्ही भियाना तुमकां मात बसून एक काळजाक भियात दिसना तुमच्या कुटुंबाक मात बसून भियात दिसना आयज हांव परत एकदा सांगपाक सोदता ह्या माचेर रावन ह्या सातेरी देवीच्या पांया कडेन रावन की हे श्राप जे आसा हे तुमकांच न्हू तुमच्या कुटुंबाक बसून लागतले आनी हे जाल्लें आसा हो इतिहास आसा हांगा हे जाल्लें आसा हे इतिहास आसा आनी हितून फोकाळ्या करची न्ही आमी हेच्या पयलू ऑब्जेक्शन घालून आमी मुखेलमंत्र्याक टोटल ब्रिफींग केल्ली आसा आनी काय उरलेलें ना आनी हेच्या फुडें जशें आयज गोंयकार सगळे जमल्या हे फक्त पांयेकारूच न्हू हे आख्ख्या गोंयच्या दिल्ल्या सानंद्रे मतदारसंघ चिंबल जावं करमय आमी थोड्याच टायमान जितले आमचे कडेन अवेरनेस करपाक जाता तितले आमी केले पूण एक सांगता हो जो मशालीचो उजो जो हांगा पेटला हो थांबपाक दिवची ना आणि हे विश्वजीत राणाक सांगलेले की जेन्ना हांगांची कीट पेटता सानंद्रेच्यान जी कीट पेटलेली आसा ही कीट जी आसा ही पूर्ण गोंयांत पसरतली हांव परत एकदा आमच्या गोंयकारांकडे आमच्या गांवकारांकडे ज्या गांवकारांकडे तुमकां दिसता की आपलो गांव वाचपाक जाय आमी एकजूट जावपाची गरज आसा आमचे आंदोलन हे आनीक मोठ्या प्रमाणात वचपाक जाय फुडें हे बारीक उरपाक जायना हे मोठे जावपाक जाय हे गोंयभरांत प्रसरपाक जाय कित्याक आमी खुबशे जशे अजयान म्हटले वचोन ते टीसीपी कडेन भीक मागता कशें आमी भीक मागूंक गेले ती वर्तिका म्हणून आसा तिका सगळे समजयले तिका सगळे सांगले आयज म्हाका याद येता तो दीस ज्या दिसा आमचे थोडे ह्या गांवचे लोक रडपाक बसून लागले आमचो गांव तुमी सालवारकर आमचो गांव तुमी सोडा आयज जाणटी बायलां आहली भुरगे आहले तरणाटे आहले ते रडपाक लागले आयज म्हाज्या पासून दोळ्यांनी दुकां येता हे चिंतून की बाबा तेंचेर बसून हेंच्यांनी काकूट करूंक ना सो आमी कित्याक हेंचेर काकूट करूया आमी कित्याक हेंचेर ह्या ज्या तानाशाही सरकार जो सालाजार रूल हांव सदांच म्हणटा सालाजार रूल जितून हुकुमशाहीचो जो धडो आयज आमकां दिता हो धडो हो सरकार हो बीजेपी सरकार आमकां प्रत्येक दिसा दिता आनी तेकाच लागून आयज गोंयकारांक भायर सरचें पडटा आनी
ह्याच लढ्यान तुमकां विचारपाक सोदता, आयज गोंयकारांक विचारपाक सोदता, गांवकारांक विचारपाक सोदता, आमी एकटे रावतले काय ना? आमी हो गांव राखपाक, हे झूज मांडपाक, ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट, ज्या सरकारान आमचेर एक हुकुमशाही लाभलेली आसा, तांकां मात्तूय पडलेले ना, तेंच्या आमी अगेन्स्ट उबे रावतले काय ना? आमकां आमचो गांव जाय काय नाका? हांव तुमकां वचन दिता, जेन्ना पर्यंत हे 39A अमेंडमेंट ह्या गावातले जितले जावं आमच्या सानंद्र मतदारसंघातले भायर मारना तेन्ना पर्यंत, आणि गोंयभरातले जितले लोक जे गावातले, हांव परत एकदा सांगता, गांवच्या लोकांनी भायर सरचे पडटले, ज्या गावचे लोक भायर सरतले त्या गावच्या लोकांकडे आमी रावतले काय ना? आमी सगळे एकजूट जावन ह्या 39A विरुद्ध असो लढो दिवया, हेंकां याद उरतली की गोंयकार कशे आसा ते, आणि गोंयकार निगोंगना म्हणून आयज गोंयकारांक उबे आसा काय ना? आणि हे झूज जे आसा हे बारीक उरपाचे ना. हांव आयज आवाहन करता, ऑब्जेक्शन सजेशन सोंपली. कितें ऑब्जेक्शन सजेशन सोंपले, हेच्या फुडें जातले तो उजो जातलो आणि एजिटेशन असली जातली. जशे चिमेलकारांनी जे दामून दवरिल्ले तशे गोंयकार, हांव म्हणना पायेकार, प्रत्येक गोंयकार भायर सरतलो ह्या 39A विरुद्ध. आणि हो विश्वजीत राणे जशे तेका त्या मेहावली गांवांत जेन्ना IIT प्रोजेक्ट हाडचो पडलो आणि त्या टायमार तेणें दुकां गळयली, लोकांचो विरोध पळोवन गांवागांवांचे लोक भायर सरले. आमकां याद येता की गांवांचे लोक येयले, आमचेर केशी घातल्यो, कोण फाटी सरोंक ना. लोक ठाम रावले की आपलो गांव राखपाक जाय, आमचे गोंय राखपाक जाय म्हणून. आणि तशेंच ही क्रांती जी आसा, ही क्रांती ह्या पायेगांवांतल्यान सुरवात जाता आणि फुडल्या पिळगेक हे गोंय बरें दवरपाक लागून आमचो जीव बाजून गेल्यार चलता. आमी हे फुडें रावतले आनी हे गोंय राखतले. आयज तुमची शक्ती, आयज जितले गोंयकार हांगा येयल्या ती शक्ती आमकां मेळिल्ली आसा. हे जितले भुरगे आसा ना, हे तरणाटे जे दीस रात एक करता, म्हाका ह्या परत फोन मारता, सांगता अशें करुया तशें करता, हांव तांकां सांगता. आनी तशें हांव प्रत्येक गोंयच्या काना कोपऱ्यांतल्या लोकांक सांगता, आपलो गांव वाचोवपाक भायर सरा. आमी समज आयज भायर सरना, देव पळयता, आमच्या जाणटेले पळयता, त्या जाणट्यांक आयज मोसंडे पासून तुमी दवरिना. त्या जाणट्यांचे मोसंडे म्हणल्यार थंय मरोन गेले जाल्यार ते मोसंड्यान पासून ते कितें प्रोजेक्ट हाडटा. अशी परिस्थिती आयज जाल्ली आसा. कितें जातले फुडें खंय वयतले? उदकान सोडचे पडटले, उदक काबार जातले. ही परिस्थिती आमचेर येतली. कित्याक तांकां काय पडलेलें ना, ते फक्त पळयता हो आपणाचो प्रोजेक्ट, हे आपणाचे, हे तेजे. डिली बॅगांचेर चालू आसा, बॅगांचेर. इमॅजिन करा, समज 13 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन लिगल्ली ते पैसे घेतात, सरकाराक घेता, बट इनलिगल्ली भायले भायर 10,000 पर स्क्वेअर मीटर जमिनीक घेतलो कन्वर्जन करून. कित्याक तो ऑर्चर्ड लँड आसतलो नाल्यार फॉरेस्ट लँड आसतलो, जावं नो डेव्हलपमेंट स्कोप आसतलो, जाल्यार कितले पयशे जाता हेजे? 1,300 कोटी जाता. 1,300 कोटी याद धरा. 1,300 कोटी फक्त 13 लाख स्क्वेअर मीटर, जो ऑलरेडी जाल्लो आसा. आणि हेजे फुडें जे जाता ते 59 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन. तेव्हा समज आम्ही मेजपाक गेले 10,000 इंटू 59 लाख स्क्वेअर मीटर करा, कितले आता? 5,900 कोटी झाले. 5,900 हे कोणाक गेले? जो आपण 70 लागतलो आणि 70ची झाडां आपण एक मारपाक दिवची ना, तो गोंयच्या बाकीच्या सगळ्या मतदारसंघाची, सगळ्या गावातली झाडां मारून कोणाची उदरगत करता? आमचे कितें उरला हांगा? आमचे सैम सगळो सोंपलो, आमचे गांव सोंपले, आमची जे न्हंय आसा त्यो काबार जाल्यो, फ्लड जातलो, गांव सोंपतलो, गांव उरपाचो ना, वयरसून आख्खें उदक वयतलें, सकयल्ली घरां फ्लड जावन वयतली. हे कितलेशे उत्तराखंडान तुम्ही पळयलां आसतलें. उत्तराखंडान अशेंच जालें. म्हटल्यार तांकां अनप्रेडिक्टेबल डेव्हलपमेंट केलें, तेंच्यांनी कंटिन्युअस डेव्हलपमेंट करपाक लागले बिल्डिंगो दोंगरांचेर, आनी फूल बिल्डिंगे सकट आख्खे कोसोन सकयल देंवले. आनी हीच परिस्थिती हांगा येतली. समज आयज आमी हें राखना नाल्यार हीच परिस्थिती आमकां हांगा येतली. आनी उत्तराखंडान तेंच्यांनी कायदो हाडलेलो आसा की भायल्यान जमीन घेवपाची ना म्हणून. तांकां कायदो आसा. उत्तराखंड कितल्याच पटींनी व्हडले गोंयाकून, पूण आमकां कितें कायदो आसा? आमकां कांयच कायदो ना. आयज येवन इन्व्हेस्टमेंट करता, आनी ह्या इन्व्हेस्टमेंटाक हो बीजेपीचो सरकार तांकां सपोर्ट करता. हो बीजेपीचो सरकार जो आसा तांकां फक्त बॅगां जाय, बॅगां, आनी कांय नाका. मात तांकां दाखोवया गोंयकार आमी, ह्या बॅगांचेर तुमच्या ना, ह्या भिकेचेर आमी तुमकां ना आसा काय ना? आयज आमी परत दाखोवंक जाय. जशें सानंद्रे मतदारसंघात इतिहास घडयल्लो आसा,
की पैसे घेनासतना आमदार निवडून हाडपाचो, पैसे घेनासतना झेडपी निवडून हाडपाचे, पैसे घेनासतना पंच निवडून हाडपाचो, हो इतिहास, हो घराणे जे आसा हे घराणे परत घालतले की पैसे घेनासतना झूज दितले आनी हेंकां कित्याक तो थोडेशे घेतले. आयज देवाची भूंय, देवाची जमीन ही राखपाक आमी वचन घेवया काय नाका? आमी एक वचन घेवया की आमचो गांव राखपाक आमी फुडें सरतले आनी हो गांव जो आसा हो फिडल्या पिकेक दवरितले काय ना? सो थर्ड पेग येना, ऑलरेडी टाइम जालो, पण सगळ्यांक जे आयज आमच्या गांवाक आनी ह्या 39A विरुद्ध लढ्यान सहभागी आमच्या कडेन जाले, आमी एकूच उलो मारलो, त्या उल्याक तुमी सगळे एक काळज घेवन फुडें चल्ले, एक उमेद घेवन फुडें चल्ले, आनी आयज ही मशाल रॅली जी आमी काढली, एक शॉर्ट टायमान जी काढली, तेका एक उत्कृष्ट प्रमाणाचो सपोर्ट आमकां मेळलो, तेका खरेंच मनाक आदांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.